प्रश्न हो येता, लक्षात घेयात, हांव हांची तिकीट लक्षात मुद्दाम, हांव तुमकां एक मुद्दाम सांगूंक सोदता की हांव हांची तिकीट हांवें नाकारली. बीजेपी पार्टीन म्हाका तिकीट दिवन दिवची ना, दिवची ना ही भाशा जावकूच ना. हांवें तिकीट हांची नाकारली. म्हाका 2 मिटिंगेक आपयल्ले तांणी, तुमचो तो फडणवीस जेन्ना आयलो तो आनी नड्डा जेन्ना आयलो तो. हांवें दोनूय मिटिंगेक वचूं ना. हांवें इतल्या खातीर वचूं ना कारण म्हाका खबर आसा की त्या ज्या तरेन ह्या 5 वर्सांत त्या लोक वागलात ते म्हाका ह्या पार्टी बरोबर रावपाचें नाशिल्लें. हांव मगो भितर शिरला इतल्या खातीर की ही पार्टी फुडली, आतां फुडलें गव्हर्मेंट जें आसतलें ते मगो पार्टी ठरयतली, कारण हातूंत भितरले कमीत कमी 7 ते 8 आमदार निवडून येवतले हें नक्की. लोकांनी समजून घेवचें की बाबा अशा पार्टी बरोबर रावं नाकात जे लोकांका लोकांची जी मुद्दाम जे पोटाचे जे प्रश्न आसा ते सोडयनात. आतां इलेक्शन आयल्या नंतर 10-10 हजार नोकऱ्यो काडटात, 10,000 नोकऱ्यो काडटात. 10,000 नोकऱ्यो काडून ताका ते जर नोकऱ्यो तांकां खरेंच जर दिवपाच्यो आशिल्ल्यो जाल्यार मागचे 2 वर्सां पयलीं काडटा आशिल्ले, एटलिस्ट इवन 1.5 वर्सां पयलीं काडटा आशिल्ले. ते आतां इलेक्शनाच्या वेळार नोकऱ्यो काडल्यात, ते इतल्या खातीर काडल्यात की लोकांक मूर्ख बनोवपा खातीर. लोकांक तांकां दिसता, हे लिडर लोकांक दिसता की लोक सगळे लोकांक काय